Ačiū misant per primaguje. Valentin Miškytą, ačiū atnepasto devantaka sasnančis sutpava kरून. तसेच मागुया दरोती वाज आणि ताचे गोच्या पासत हे मिसाची भेट आयचे तीन भेटयतात मरणाचे तयारीचे मीस देवांतांचे आशीर्वाद घेऊन मागुया. बाबाचे पुत्राचे पवित्रात्म्याचे नावी आमीन. आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. मोगा बाबा भयणांनो, बऱ्या जेजूचे परबेक तयारीच्या निमाण्या दिसा आमी पावल्या. आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा नीत शांतीच्यो वाटो चलुया, बऱ्या जेजूचे गोवाय जावया. जेजू नितीचो दूत आनी शांतीचो कुंवर कसो ह्या संवसारांत आयलो. देवाच्या राजाची परगटणी कोत्ताना ताणें मनशाक नितीचो रस्तो शिकयलो आनी शांती विस्तारपाच्यो वाटो दाखयल्यो. नीत शांतीचे राज बांदूंक वावुरतात ती खरेंच बागी म्हूण जेजू आपल्या बागयांनी स्पश्टपणी सांगून दिला. समाजीक निती खातीर आमी वावुरता तेन्ना सर्गीच्या राजाचे गोवाय आमी जाता. हे सोत आमच्या गवळी बापान ह्या वर्साच्या गवळीक चिटीन आमकां उक्तायला. तर नीत शांतीच्यो वाटो चलून देवाचे राज आमचे मदें बांदून हाडूंक आनी अशें बरे जेजूचे गोवाय जावन ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान देवाची कृपा मागून मागुया. पुढच्या भयणी बाबायनो, अशा मातान आयकून आमच्या भयणीन च्या तोंडांतल्यान आयच्या दिसाचो विशय नीत शांतीचो वाटो चलुया, बरे जेजूचे गोवाय जावया. नीत शांती हे दोनूय शगूण एके भाशेन बराबर वेता. जूय नीत आसा तुय शांती आसा, तूं शांती आसा तुय नीत आसा. हे वरवीं मनशान संवसारांत जियेता तेन्ना शांती जोडूंक नीत सांबाळचें पडटा. सोंपें जायत बरें आगोड जेजून कितें केलें तें आमी आतां नियाळ केलें. जेजून आमकां शांती जोडली. आमकां दुस्मानकाय आसल्यो त्यो पयस केल्यो आनी आमकां देख दवरली. पूण आमची जिवी जायत झूज सारकें जावंक ना. बरे जेजूचे बऱ्यो वाटो चलून नितीच्यो शांतीच्यो ताणें संवसारांत देवच्या बापाचें राज सुरीचें राज परगटलें. पूण आमी चुकल्यो. तेका सरकार पडत त्या वेळार बापा लागीं बोगसोळ्या मागया. सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पत्की सर्व आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे प्रसाद घेवन सगळ्यांचो कुवार मारये. सगळ्या देवदूतांक आनी वखदां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. देव आमची काकूत करून आनी आमची सगळीं पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोस. आमीन. Somia kakut kor, somia kakut kor, Krista kakut
पुरीच्या बापा जोच्या पवित्र नावाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सरवण केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण चाकून जादुशी जावं आनी स्वर्गांत तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बासयलोली ह्या संवसाराची संपूर्ण भरती जोडून आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमचे सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तगोरा देवचे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासणान. आमीन. भागीमूत पावलून एफेसकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. आदी तुमी पयस आसल्यात पूण आतां जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत क्रिस्ताच्या रोगता वरवीं देवान तुमकां लागीं हाडल्यात. खरेंच तो आमची शांती, कित्याक जुदेवांची आनी विदेशांची एकूच पोरजा ताणें केल्या. आपलेच खुर्सार मारलोले कुडींत तांकां दोशी करतली वणूत ताणें मोडली. मुणगे तांचे मोदें आसलोली दुस्मानकाय ताणें नाटाक केली. ताणें समोर तिच्या कायद्या नेमा सयत काडून उडयली. हे पोरी ताणें आपणा सोबें दोगांयचो एकूच नवो मनीस रचून हाडलो आनी शांती स्थापली. आनी खुर्सा उदेशी तांकां दोगांयकूय एकेच कुडीन एकठावन ताणें तांकां देवाशी संधान करून परतून हाडल्या. सगळे दुस्मानकायेचो ताणें आपणा सोबें नाश केलो. असो तो आयलो आनी शांतीची बरी खबर ताणें परगट केली. शांती तुमकां पयस आसलोल्यांक आनी शांती लागीं आसलोल्यांक. ताचे उदेशी आतां तुमी आनी आमी एकाच आत्म्याच्या बळान बापा मुखार सरळ पावता. देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार. आमचो जबाब जातलो संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्वराच्या घरा वचुया. परतून म्हणया संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्वराच्या घरा वचुया. सर्वेस्वराच्या घरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हडलो संतोष म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुसाल्या, तुज्या दारवट्यांचेर आमची पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. आमचो जबाब संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्वराच्या घरा वचुया. मजबूत एकेच बांदावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुसालेम. थंयसर कुळां चडून येतात, सर्वेस्पराची कुळां ती. जबाब संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्वराच्या घरा वचुया. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायलाचो कायदो. थंयसर मांडल्यात मनसुबेच्यो सोदरो, दाविदाच्या घराण्याच्यो सोदरो. जबाब संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्वराच्या घरा वचुया. उद्गाराक उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy. सर्वेस्पर म्हणटा पातक्याचें मरण म्हाका नाका. बोगोळ आपले पातकी जिवीत सोडून तो जियेलो म्हाका जाय.
Soy Sarvesvara, soy Sarvesvara, soy, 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 soy. Soy Sarvesvara, soy Sarvesvara, soy, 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 soy. सुरेशपूर तुमचे सवे असून तुमचे सवे असो. नातेवाईकाप्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे सुवर्तमान महिमा तुका सोनिया. लोकांची उरपाची पळोवन जेसू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीत ताचे सरचे आयले. तेन्ना ताचे कडेन व्हरून अशें तो शिकोवंक लागलो. खुशी मनान गरीब ती सुबागी सुरूच्या राज तांचे. शांत ती सुबागी प्रितूम तांचे दायज. उदोन करता ती सुबागी देव तांकां बुजोवन दितलो. प्रामाणीकपणान ताणेतात आनी बुकेतात ती सुबागी देव तांकां दादोशी करतलो. दोयार ती सुबागी देव तांची दया करतलो. काळसांनी तोड ती सुबागी ती देवाक पळयतली. सवस्थाय करता ती सुबागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रामाणीकपणा खातीर दुमळ सोंसता ती सुबागी सुरूचें राज तांचें. म्हज्या खातीर तुमकां अपमानतीत तुमकां दुमळ दितीत आनी सगळ्या दिसांचें वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुबागी. हुशार आसून बरीच जायात. सरकार व्हडली मजुरी तुमची. तुमच्या आदल्या प्रभाद्यांकूय तसोच तांणी दुमाळलो दिल्लो आसा. जेजू क्रिस्ताचे सुवर्तमानी. वाखाणी तुका क्रिस्त. प्रिच्या बडी बाबानो, नीत आनी शांती जशें आमी सुरवातेक म्हणलां बराबर वेतात. आनी हे पासत पळयता आमी आजच्या समाजांत आजच्या संवसारांत जावं संस्थांनी जावं जोम्यांनी जावं एका गोराब्यान पर्यंत जेन्ना नीत ना ती तुय स्वस्थकाय ना, शांती ना. आनी हे वरवी मनीस खुशाल जियेना संवसारांत. पूण सदांच दुकान सदांच माथ्यार बोर घेवन आपले रोगो चडोवन प्रेशर चडोवन दोतोराशी धांवून आदवकांच्या पांयां पडून आपले दीस सारता. कित्याक काळजांत राग आसा काळजांत कितें आसा तें सोडूंक जायना. कित्याक शांती सोडूंक सोंपें न्हय. आमी आयकलां पयल्या वाचपान भगवंत पावल आमकां एफेसकारान बरोवन सांगता जेजू म्हणटा आमकां शांती हाड जोडली खंय क्रुसार मरून. विदेशामध्ये जुद्यामध्ये दुस्मानकाय आसली सदांच झगडी आसली ती गोव्यात गेली खंय क्रुसार मरून आपल्या रोगताचो निमणो तेंबो पर्यंत व्हरून. आनी एक नवो मनीस केलो म्हणटा. नवी मनशां नवें मन नवें चिंतप. जाल्यार मनीस त्याच पातकान पडून शांती नासतना रागान भरून मरतलो जियेतलो मरतलो आनी मरना उपरांत पर्यंत उरतलो. जाली थोडी वर्सां 10-12 जायत आमचेच गोंयांत व्हडी भाटकान मेली. आनी भाटकानीन आपले दिमडी खुशी लास्ट वील करून दवरली. कित्याक बरोवन दवरले? हांव मोतूच आमच्या सोयऱ्या उमक्याक मनाक
सांगू नाकात आपय नाकात आयल्यार धांवडो येता आनी भाटकार मेल्या उपरांत तांच्या गोरच्यांनी डेली दिसपट आमच्या पत्राताचेर घातले पयल्या पानार भाटकांचो फोटो घालून आनी मागीर सकयल ते कितें तेणें सांगलें पळय तें म्हणटच हे भाटकांचो राग दुस्मानकाय पाठाक वांट्यार तेन्ना जाल्ली ती जिवीतभर जेली मर उपरांत जेली आनी मारना उपरांत मणांत वेली इतलो राग तुजो इतली दुस्मानकाय शांती करूंक कबूल ना बरेपण करूंक एकवट करूंक कबूल ना नवें मन जोडूंक कबूल ना सुद्द देखून तेणें बरोवन दवरलें आनी ताच्या घरच्यांनी पिशेपण आदार व्हडलें तें परगटून बऱ्या क्रिस्तांवांनी आपली मान खाला घातली तें पळोवन कित्याक रोजीची खबर ही बरी खुशी खबर न्हय कोणाक मान दितली खबर न्हय पूण लोजेची खबर तेव्हा सदगरज हांव म्हणटालो कितलें आगोड जायत ज्यूच आगोड जावंक ना शांती जोडूंक जालें आमी एक भाशेन दुस्मानकायेन बोल्लोली मनीसकूळ आख्खें तें जोडूंक एकठांय करूंक लागीं हाडूंक जेजू कुसार मरचें म्हणून आनी म्हणटा आमी पळयता आमी जुंय न्हीद ना तुवें शांतीन ना अशें म्हणलां म्हणटच न्हीद कोही चुकता म्हजें तें म्हाका तुजें तुका तर मेवना मनीस रागान भरता दुस्मानकायो झुजा मोडा पळयता एका गोराब्यान भाटांक लागून कित्याक लागून घराक लागून कित्याक लागून वांटे सारके जायनात झुजा मोडा कितलो काड वर्सां जिवीतभर आनी मागीर पुता नातरांक तांकां सांग दवरतात हांव मोतो पर्यंत ही केस चालू दवरात कोर्टांत ते बाट खावपा पर्यंत मेळचें ना एक कुडको सगळे बाट केस चोला उतरले जिवीतभर आनी उपरांत त्या बाटाचें लोन काडटले आनी बाट एके भाशेन आदो गादाक आनी एका ताका हांगून खबर करता तुका हांव कांय मेळचें ना मदीं बरें आसलें इल्लें सुबेज वेता वचोन न्ही तुका मनाची शांती आनी सुसेग विसो मेळटलो आसलो कित्याक तुका उत्तेलं आसलें बरे भाशेन तुज्या जिविताक खावून पूण ना आमी जिती आमी सोडली आमी शाणी आमीच पदवेदार हांव सांगता तें जावंक जाय तर हांव म्हणटा व्हडलो भाव हांव व्हडलो पूत व्हडली धूव हांव सांगता तें जावंक जाय जितीक कळून जायत पाट दुस्मान आमच्या घराब्यांनी पर्यंत आसा तेन्ना आमकां कितलें लुकसाण जाता कितलें आमच्या ओतल्या जिविताक लुकसाण जाता कितलें आमच्या भावार्थाक क्रिस्तांवांक लुकसाण जाता तें आमी घडये आमी चिंतिना असो गरज जेजू आमकां सांगता आमी सगळ्यांनी दुसऱ्या वाचपाक सांगता जी कोण शांती जोडूंक वावुरतात ती सुभागी सोंपें जावचें ना बरें उडातले कोणाक बाबा पुता म्हणून पुणचें पडटलें कोणाच्यो गाळयो आयकूंक पडटल्यो जायत सोंसचें पडटलें तरूय तुका रातचें न्हिदूंक गेलें म्हणटा बरी न्हीद पडटली कित्याक तुवें कांयच वायट करूं ना कोणाक खंयच्या मनांत तुज्या काळजांत राग ना पत्ते जाल्यार तुवें काळजांतल्यान भोगशेल्यार हें देणें जो मनीस शांती करून वावुरता न्हीद आसून गरज आमी झुजूंक जेजू आपल्या जिवितांत निती खातीर देवाच्या राजाचेर नितीचें राज शांतीचें राज हें जोडूंक तो खूब आवडलो आपल्या उतरांनी कोन्यांनी दाखयलें न्हीद मनशा जिवितांत कितें गरजेची शांती आसूं
आमचो गवळी बाप आपल्या या वर्साचे गवळी चिठीर म्हणटा तुमच्या राज्याचे गोवाय जावन समाजीक नीती खातीर वावरतात तेन्ना म्हणटा आमी तुमच्या राज्याची गोवाय जाता. समाजीक जिवीत नट करून एकाच्या जिवितान नीत पूण समाजाचो नीत आसूंक जाय. समाजीक जात कितें घडटा करता तें नितीचें जावंक जाय. थोड्यांक बरें पडटा थोड्यांक वायट पडटा तसलें न्हय. सगळ्यांक ताचो बरो फळ मेळूंक जाय. हेच्यान पयलीं आमी गोंयांत कितले प्रोजेक्ट म्हणून करतात. हांगा थंय उजो बऱ्या पडटले काय इतलो दुडूंक मोडटले इतलो खर्च करतले इतले पाड घातले आसा ते उजो बरें पडटले काय गोंयची उदर जातले काय गोंयांत बरी भलायकी आनी बरें वारें आमकां फावो मेळटले काय हे सगळे विचार मनान धरून गरज आयच्या काळार सगळ्यांक उठून आवाज करून जे कितें चलना चलपाचें आसा फुडें तें बंद करचें. जाणा सांगतात फुडाराक आमच्या गोंयांत इस्कॉलां आनीक दुसरी गोश्ट आसचे ना. हॉस्पिटलां फकत इस्कॉलां कॉलेजी आसचे ना. कित्याक कोण आसतना तें शिकोवंक सगळ्यांक दुयेंसां जावन हॉस्पिटलांत घालची भरची पडटली. भरती जल्माला एडमिशन हॉस्पिटलांत इस्कॉलांत न्हय. कित्याक व्हडली परिस्थिती येतली व्हडली गरज जातली आमच्या गोंयची. आनी बसत जायते उठल्यात जायते उठचे उरल्यात. दोळ्या जावन सारकें जावंक ना. भिरभिट्टा दोळे कितें करुया पडुया वाचुया वसामात करुया एकामेकाक सांगुया. कित्याक उनीत गोंयचेर गोंयकारांचेर आनी कोणाक द्रेस करूंक आनी कोणाक बरें पडूंक गोंयचे रगत पिवूंक न्हय तुमकां कोणें दिवंक ना पदवी. गोंयकारांक पिडून रगत पिवूंक तांचें कोणाक दिवंक ना. गोंयकारांक जिवीत गोंयकारांक जाय. देवान दिलें देणें आमकां तें आमच्या पुर्वजांचें दायज तें आमकां तें आमी सांबाळूंक आमचो कायदो आयज आमचे फुडले पिळगेक तें कितें तरी उरोवप. तर हांगा नीत ना अनीत चलता. तसो मोठ्यान आमचो गोंय बाब म्हणटा समाजीक नीत सांबाळून समाजीक अनीत चलता हांगा. आनी हाचो लाभ घेता कोण फायदो कोणाक मेळटा भोव थोडे आनी ते व्हडल्या मनशां वयता. गोंयकारांक न्हय साद्या मनशांक न्हय गरिबांक न्हय. जायते आयले सणागे पावले जायते गोंयकारांच्या आमच्या मतदारांच्या दोळ्यांक पानां बांदतलेत आनी फडयतलेत आनी पिशव्यो आमी फडवता. आयलेले येयले सो आमी फडवता. आमची बेजो बरो चलो ना दिसता म्हाका. उगडास उरना. गेले फावटी कितें सांगलेलें आनी आतां कितें ताणें केलें कितें आमकां मेवलें हो विचार आमी करिना तेन्ना आमी चुकता. तर बरो जेजू आमकां वायट दाखयता. ताणें सगळें बरें केलें. गरिबांक अनीत भोगतल्यांक ताणें वयर काडलें. तांकां शाबास दिली. तांकां आपलो तेंको दिलो. आनी वरवीं आमच्या मदें शांती हाडूंक नीत हाडूंक ताणें कुसार मरचें पडलें. आयज आमी नेळटना बरे जेजूची मजत आमकां मागुया. आमी शांतीची मनशां जावन जायते आमचे भितरली मिजाज व्हडपण जायते वस्तू पर्यंत सोडून
उदीक बरें थोडें आसून शांतीन जिवून ग्रेस्त एकटें करून दीत पडना तसलें जिवीत जिवून उदीक बरें नितीन चलून आनी थोडेच वस्तू गरजेच्योच घेवन जिवून जायत गिरेस्त उनितीन एकठांयलेली ती घेवन दीस रात माथ्याक व्हरपून जिवूंक मागुया आमकां आदार ह्या मिसान जेसू आमच्या काळजां येतलो तेन्ना ताज्या मागुया आमकां तुजे भाशेन बरी मनशां कर बऱ्यो चिन्नां बऱ्यो कश्यो बरे आवडे बरी चाल नितीच्यो आनी शांतीच्यो वाटो आमकां दाखय आनी तुज्या आदारान आमी चलून तूंच आमकां आदार दी असल्या मागणें करून आयच्या दिसान आमी बापा लागीं मागुया उबे रावात आतां कांय मागणी ह्या वेळार आमी बापायक उबारुया आनी जेजूचे मजत बरे जेजूचे मजत आमकां मागुया आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी समाजीक नितीची शिकोवन आपले पोरशेक दिताना आपुणूच पयले शांती नितीचे गोवाय ते जावंक पावूं देवाचो आदार तांकां मागुया दया बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर जावं धर्मांक वो जाती कातीच्या भेदभावांक लागून आमच्या देशांत शांती बिगडत वता आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी शांतीच्यो वाटो सोदून आनी देशाच्या सगळ्या लोकां मदीं भेदभाव पयसावून शांती विस्तारपाची पावलां मारून देवाची जाणवाय तांकां मागुया दया बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर आयज पेटा बेसांग आनी वेगवेगळ्या कारणांक लागून गोरच्या शेजाऱ्या आनी सोयऱ्यां मदें फुटी पडून दुस्मानकायेच्यो वण्टी उब्यो जाल्यात असल्या प्रसंगांनी वेगवेगळ्यो तराच्यो आनी दुस्मानकायेच्यो वण्टी मोडून शांती निती सहजकायेचे पूल बांदून समेस्तांनी वावून देवाची कृपा आमकां मागुया दया बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर कोरोना व्हायरस रोगाक लागून संवसारान भिरांतीचे आनी उत्सव भलायेचें वातावरण निर्माण जालां असल्या वेळार मारयेचेर नदर घालून देवाचेर अदीक वावर ठेवून आनी तोच आमकां दिता त्या शांतीच्या देण्या वरवीं उपरासलेले परिस्थिती फुडो करून देवाची गोठाय आमकां मागुया दया बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर सुरूच्या मोगाळ काडपाक ही आमची थोडीच कालकी मागणी तुज्या मुखार आमी घातल्यान तुज्या पुता बरे जुच्या मजतीन तूं ती आयकून घे आनी बरे जुच्या भाशेन आमी शांतीचे नितीचे दूत जावं आमकां तूंच तुजो आदार दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमीन
वेदीचेरुंड्या सोफे आमची काळजादो होता सुखानी दुख सोराम गेले Jesu तुका भेटोयता सुखानी दुख सोराम गेले Jesu तुका भेटोयता Odkacia temia woli Amka tuja gerokta Kursa ciru tuje woli Jesu muncia darona Kursa ciru tuje woli Jesu muncia darona अशा बहिणी बाबाने आमच्या बलिदान सर्वद्या बापाक मानतात असलेच जामनं मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमी आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सभेस्पर मानून घेवन जुच्या आमच्या मगाड बापा तुझ्या पुताच्या नांवान आमी मागता ते आमकां खरेपणी मेळटल्यो म्हूण ताणें उदार मोगान आमकां बसयला तो ताच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी दोळपडी मानून घ्या म्हूण आमी मागता त्या तुझ्या पुता जुचे नवी आमीन सरेस्पर तुमचे सौवे असू Sove asu आमची काडसांग बरोया Amiti salves poratayu bhata सरेस्पर आमच्या देवाक देन वासुया Oyashyami korum favo सरेस्परा पवित्र बापा सर पदर शासनाच्या देवा सोरकाडे सोरता आमी तुका देव वासून खावो ओखेदोर दीस आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रोज रोज नितीन ताका शिक्षा दिली पण क्रिस्त आमच्या सिम्या वरवीं धोईन ताका सोडयलोय ताजे उद्देशी देवदू त्या सगळींचो सगळो दरबार तुजी तर महिमा वाकणटात तांचे सांगात आमच्याय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता Povit, povit, povit Dorvarazo solvis portu Povit, povit, povit Dorvarazo solvis portu Sorgani sansar bolla Du shalt voivofan sorgi Tu gasoi Sorves forace navieta Yeta takasoi sorgi tu kasoi बापा कोराशोबी तू सगळ्या वैरपणाची जोर तुझ्या प्रयत्नान धाडून ही देणी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वाम येशू क्रिस्ताची गूढ आनी रगत आपलेच कुशेक रोज मरण सोंसू तेच्या आदी तरुडो घेतलो तुका दिवसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिवाक म्हटलें हो तुमी सगळ्या घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या प्रसाद समोर करची
तेच परी जेवण जाता अशें कास घेतली तो नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समायस घेयात हातल्यान पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यान सासणी कोरोनाचें रगत पातकाचें भक्षण मेळचें तुमचे बसत आनी समाज मनशां बसत तें बरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Povartaco gut porgotuja. Somja Jesu ami hondo katao ani ekao shitle pietao titlei bauri tu oivo an Jesu ami tu moron porgotao. Bapa Zusha Mana Sanpana Sami, Bhakti Buras, Nojika Sundo, Isonjika Stuka Samarpitam, Tuja Pukario, and then Savakuro, Amka Pavakalendikur, Ami Tuka Dirvasta, and Zuchipura Vashotarama Samasa, Umitaka Vadreka Gormot, Ami Nobutai Maita. Aqui British Stavri, Chitubitras, Biso Brasco, and Francis of Chabab Seva, Litnerium Chabismo Seva, and Sophia Triki, Morgabor, Ika, Priti Moga, Ori. Roczmont sobormosty wymiania, Baba Wniczka krótko, tankancie sagotin melnia samestan, tucie polsoj tuta mord polung favokor. Aman samestan daya kurnami matta matmarmari devachi maesnati baki fondar muta ani zorun kayıtta monyanka sogya bokta marbur sasnacha sukatan ka bankodi tancha sanata tuji me magam ka favokor Jesu Krista tuja muta bolgi. Ter Jesu vorbi, ter Jesu sanata, ter Jesu tai. Povitatmaच्या एकपणान सर्वोदयदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. नितीचे शांतचे दूत जावन जेसू आमकां आपयता. गरज आमचें बरें मन बऱ्यो चिन्नां बऱ्यो कन्यो आमच्या जिवितांत दाखोवन ही शांती नीत आमी जोडूंक तर हेच आमकां मागून जेजूची गरज मागण्यांतल्यान बापा सादार आमकां मागुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बक्षिस आमकां तडीन करूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवसाय आमकां दी. सुरूच्या सुखाक आमच्या सोंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येड्याक आमी वर्षा वतरेकता तर आमकां आमच्या उदारका कृती सर्वांत सुटोय सुराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना. स्मस क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरता म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचें न्हय पूण तुज्या पवित्रच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका पोटांत सांबाळ. जो जेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सगळें उदक काळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. ताका म्हाका मोगान शांती दिया. देवाचे शिणे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी.
ईद शेळी हो जेसू सगळ्या बरेपणान भरलेलो आमी ताजे सारकी बरी मनशां जावं तो आमकां आपयता आनी आमी बरी मनशां जावंक आपल्या मांसान रोगतान तो आमकां बसता जेवणा फुडें सरतात ती आमी सुवायगी सोमिया तें म्हजें तरी म्हाका फावना पूण तुज्या एका सत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. लोक संपर्क साधना वरवीं हे मिसान वांटो घेतलें बसत आमी कितें ते मागणें ओतमीक कमिन्या आमी म्हणटा. मोशे जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आशीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. सगतां परस तुजो हांव मोग करतां जेसू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हजें काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रित्यवंत बापा तुज्या पुताच्या नांवाक मान दिवन सगळ्यांनी दिवे मोडची म्हूण तुवें तुजिणें. हे तुजे मोगाचे उसणे पासत पजरवणचो येवन समारंभून जुच्या नांवांत आटापलोली तुजी सोडवण सगळ्या मनशां पावय म्हूण आमी मागता. जुचें नांव घेवन ह्या संवसारांत जिवंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंच नांव विस्वासान उच्चारून सगळ्या तुका सासणाक वाखाणूंक आमकां पावय म्हूण आमी प्रार्थिता. ते तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आयच्या दिसाची मानवडी केल्या देवसंदेकारांनी आनी समाजीक सेवकांनी तांचे देवाचो आशीर्वाद पडून आमी मागता. तशेंच वॉलंटियर्स म्हण आयला त्या दिवंगाच्या दिसा तांकां आमी काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. फाल्यां आमची परब पिपिसे वांगडी ही मिसाची परबेच्या मिसाय मानवड करतले. बरेपण शिपडावया बऱ्या जुच्या बाबाय जावया हो विशय आमकां फाल्यां नियाळूंक मेळटलो. सरस्वर तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं आनी सद पवित्र देव बाप आनी पूत आनी आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. बरे जुच्या शांतीचे दूत जावं जुच्या नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. Sorgiundo Jesu dilo amka oslo favonaslo amso Jesu chefonzalo
항시하니 부객 바울로 예예 시수 외기 등에 어트모두가 기울다 예예 시수 외기 등에 어트모두가 기울다 소르긴 셰폰 시수디다 아파리 흐르마스 소모르비다 네바멘로 아풀사다 아몬션 가우디다 예예 시수 외기드예 어트모두가 기울다 예예 시수 외기드예 어트모두가 기울다 마가데반 마나디라 우리거라이 더디달라 sorgiuno Jesundilo Ottoman Gota Doditolo Ye Jesu Wegiduye Kiubrauta Ye Jesu Wegiduye 어트모두가 기울다我主要 Krista 上帝我主要我主要 Krista 上帝我主要我主要我主要 Krista 上帝我主要我主要 Krista 上帝我主要我够多了不主要 Dus manakwen maruya Jesus shikonyo wewarangaluya ekalis monan solya 我主要 Krista 上帝我主要我主要 Krista 上帝我主要我主要我主要 Krista 上帝我主要我主要 Krista 上帝我主要